श्री शांतादुर्गेक नमस्कार करता। आनीक आज आमचो शत्रो उत्सव या उत्सवाक सगळ्या भाविकांक भक्तांक या देविल्या प्रांगणाक देविल्या स्थळांक वेलकम करता। आमी आज या सत्रो उत्सवाच्या निमित्तान देवीक सकाळी महाअभिषेक जाला, तेजे नंतर सुवारी वादन जाला आणि आता महाप्रसादाचे सगळी तयारी जावन महाप्रसाद स्टार्ट केल्लो आहा। आनीक हें करता आसतना आमगेले 12 गांवकार हेंकां हांव नमस्कार करता आनीक शाबासकी दिता की बरे भाशेन तेमी हो उत्सव हाताळिल्लो आहा सो फार आनी हेजे मुखारय बी बरे भाशेन जातलें देवीच्या कृपेन अशें हांव आशा बाळगितां। आता थोड्याच वेळान देवीची पालखी मिरवणूक स्टार्ट जातली। 1 वराचेर गोविंद घाटयेच्या मार्गान सगळ्यांक खबर आसा देवीचें मूळ स्थान म्हळ्यार कुंकळ्ळीचो गांव आनीक ती कुंकळकान म्हणून आख्ख्या जगाचेर फामाद आसा। एक व्हडल्या मिलाग्रीची व्हडल्या ब्लेसिंगाची आमची देवी आज ती आपल्या मूळ स्थानार वयतली कुलवड्या आनीक वयता आसतना देवी बरोबर पालक्यांक बसून देवी वयतली आनी देवी बरोबर 12 सत्र्यो आनीक ढोल ताशांचो गजर बरे गाजा बाजान देवीक उत्सवान आमी तिगेल्या मूळ स्थानाक व्हरतले आनी वाटेर वेरियस जाग्यांनी देवी आपलें दर्शन आपल्या भाविकांक दितली। स्टार्टींग जातली मल्लांगिणीक, तेजे नंतर सिद्धनगर, तेजे नंतर भिवशां, मागीर वोडी, ज्या जाग्यार आमगेले खूब क्रिस्तांव बांधव जे पयलीं पुर्तुगेज टायमार कन्वर्ट जाल्ले ते आजुनूय देवीक बरे मानता आनी देवीक मामाय सायबीण अशें म्हणून संबोधीत करता। आनी ताजे नंतर देविलें मूळ स्थान कुलवडें तळेबाट थिंगा देवी जवळ जवळ 2 ते 2.5 वरां रावतली। अरावंड 3-3.5 वरांचेर कुलवडे पावतली आनी तेजे नंतर मागीर वेरियस अदर स्टेशनां देविलीं जी रावपाची आसा ती म्हळ्यार मारड, ताजे नंतर पायराबान, मागीर देमानी पायराबान, तेजे नंतर कोटो आनी बोमडामळ ही सगळ्या स्थानाचेर देवी रावन सगळ्यांक आशिर्वाद दितली आनी तेजे नंतर जवळ जवळ 9:30-10 वरांचेर परती देवळांत येतली। आनीक देवळां येतकीर मागीर आमचो दुल्ल पेटीचो प्रोग्राम आसतलो आनीक तेजे नंतर आमगेलो सत्र्यांचो जो प्रोग्राम आहा तो समाप्त जातलो। जवळ जवळ 12-12:30 जातली रातची।